शिवोले ड्रग्स आनी ईडीएम मुक्त करपाचो डब्ल्यूआरडी मिनिस्टर पालयेकाराचो प्लान सध्या टुरिझम मिनिस्टराचे पॉलिसीक क्रॉस वता. पालयेकार म्हणटा ड्रग्साक लागून ईडीएम्स नाका. तांणी सरकाराक तोपीय घाल्या. दर्जेदार टुरिस्ट हाडपी पॉलिसी जाय. टुरिझम मिनिस्टर म्हणटा ईडीएम गोंयच्या टुरिझमाक जायच, थंय ड्रग्स हाडूंक मात दिवचें ना. शिवोले नाका म्हूण पालयेकारान गोंयभर ईडीएम नाका म्हणप बरोबर न्ही. ईडीएमा वेल्यान सध्या सरकारांत दोन तोंडां. खासा रिपोर्ट. डब्ल्यूआरडी मंत्री पालयेकारान शिवोले ईडीएम्स नाका म्हूण इशू केला. गोंयचे टुरिझमाक ईडीएम उपकरणात सनबर्नात ड्रग्सांचो वायट अणभव आयला. सरकाराक तोपी घालतल्यांक आपूण शिवोले ईडीएम करपाक दिवचो ना म्हूण डब्ल्यूआरडी मंत्री विनोद पालयेकार सांगता. गोंयाक खंय दर्जेदार टुरिस्ट हाडपी पॉलिसी जाय, मात पेडणेचो मंत्री आमदार टुरिझम मिनिस्टर बाबूची पॉलिसी पळयात, ताचे टुरिझम ईडीएमा शिवाय जायना. आमी अजून कोणाक काय दिवंकूच ना, कोणी काय अजून मागूच ना, आमचे कडेन प्रपोजलय कोणाले येवं ना. पण आमकां जे पयशे दिवपा जाय तेंची रिकवरी मात्र हांवें करपाक मुवमेंट केला आनी तो करतलो. तो रिकवरी पयशे आयल्या शिवाय आमी कोणाकच परमिशना भितर भानगडीन आमी पडपा ना. आनी परमिशन जे कोणाक आमी दितले ते ड्रग्स मुक्त परमिशन. ड्रग्स ड्रग्स ते भितर समज इव्हेंटा भितर आमी दिवचे ना. आमकां तसले ड्रग्सवाले टुरिस्टूय नाका, ड्रग्सवाले धंदेवाले नाका, ड्रग्सवाले सेकवाले नाका, जंय धंदो चलतात ते हॉटेलवाले नाका. आमकां खंयचो इव्हेंट येता तो गोंयकाराची संस्कृती, गोंयकाराचे कल्चर सांबाळून समज तो मुखार वयता तेका आमचो सपोर्ट आसा. ईडीएमाक लागून गोंयाक प्रसिद्धी मेळटा, दर्जेदार टुरिस्ट येता. डिसेंबरात टुरिस्ट प्रचंड वाडटा म्हूण टुरिझम मिनिस्टरान विधानसभेत नेटान आर्गुमेंट घाल्लो. ईडीएमाचेर गोंय सरकारान फाटल्या 5 वर्सांत 20 कोटी 46 लाख जोडल्यात. हॉटेलवाले, टॅक्सीवाले आनी थळावे ईडीएमांचेर जोडटात खरे, मात हेच ईडीएमवाले सरकाराक 7 कोटींची तोपी घालून गोंयच्यान गेल्यात. ईडीएमाचे गोंयाक खंय बरेच फायदे जातात, टुरिझम मिनिस्टराचो एसेंब्लींतलो आर्गुमेंट. ईडीएमाक लागून टुरिस्ट वाडटा, चड करून म्युझिक कॉन्सर्ट फॅन टुरिस्ट येता. ईडीएमांचेर सरकार, हॉटेलवाले, टॅक्सीवाले, थळावे जोडटात. ईडीएमाक लागून गोंय पॉप्युलर जाता, दर्जेदार टुरिस्ट वाडटा. ईडीएमांचेर 5 वर्सांत सरकारान 20 कोटी जोडल्यात. सरकारान ईडीएमांचेर जोडले 20 कोटी 46 लाख. कमर्शियल टॅक्स खात्यान जोडले 9 कोटी 45 लाख. पंचायतींनी जोडले 8 लाख 95 हजार. जीसीझेडएमएन जोडले 9 लाख 40 हजार. एक्सायजान जोडले 1 कोटी. पुलिशेन जोडले 2 कोटी 20 लाख. टुरिझम खात्यान जोडले 7 कोटी 61 लाख. ह्याच ईडीएमांनी गोंय सरकाराक कशी तोपी घाल्या पळयात. सुपरसॉनिक आनी सनबर्न ईडीएम कंपन्यो फाटल्या 5 वर्साचे पुलिशेचे आनी कमर्शियल टॅक्साचे मेळून 7 कोटी दिवपाचे आसात. सध्या तरी सरकाराक 7 कोटींची तोपी. सनबर्न पुलिशेक 1 कोटी 75 लाख दिवपाचे आसा. कमर्शियल टॅक्साक 2 कोटी 18 लाख दिवपाचे आसा. सुपरसॉनिक पुलिशेक 48 लाख 47 हजार दिवपाचे आसा. कमर्शियल टॅक्साचे 2 कोटी 40 लाख दिवपाचे आसा. दोगांचे मेळून सरकाराक 6 कोटी 82 लाख येणे. ईडीएम आयिल्ल्यांक खंय डिसेंबर म्हयन्यांत टुरिस्ट वाडल्यात. 2012 डिसेंबरात 4.5 लाख टुरिस्टांचो आंकडो 2016 वर्सा डिसेंबरात 10 लाख 95 हजारांचेर पावला. टुरिझम मिनिस्टर म्हणटा ईडीएम येतले, मात ड्रग्स आसचे ना हाची खात्री सरकार करतलो. टुरिझम मिनिस्टराचे पॉलिसीचेर आमी पालयेकाराक विचारलें. म्हजो हाका प्रखर विरोध आसा, कित्याक ह्या मनुष्यान हो जो हरेंद्र सिंग आसा ह्या मनुष्यान सरकाराक करोडो रुपयांक ठकयल्लें आसा. ताजी थकबाकी आसा जवळ जवळ 5 कोटी 4 4.5 कोटी येणे बाकी आसा. अशा तरेच्यो ज्या जाग्यार दुर्घटना जातात, अंमली पदार्थाचे सेवन ज्या जाग्यार जाता आनी मुख्य म्हणजे तो थकबाकीदार आसा ह्या सरकारचो. आनी अशा मनशाक निदान हांव शिवोलेन तरी असो इव्हेंट करपाक दिवचो ना. म्हज्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन म्हजो प्रखर विरोध आसा ह्या हो इव्हेंट येवपाक. आतांच हांवें काल पयर आमी बट इन प्रिंसिपल आमी एक्सेप्ट केला गुजरातचो आनी तोय हेज्या आमच्या पालयेकाराच्या कॉन्स्टिट्युएन्सी भितर. पालयेकारांक खबर आहा काय ना म्हाका खबर ना, पण ऑलरेडी आमी एक्सेप्ट केला. गुजरातचो हे आमगे इव्हेंट तो पास केलो, पण इन प्रिंसिपल पण आमचे रुल्स रेग्युलेशन ताका समज सारकें बसता आनी ड्रग्स मुक्त आसत जाल्यार आमी ताका दितले, नाजाल्यार आमी दिवची ना. तेणी हें केलें की आपल्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन आपण पालेकर हा तेजी आपूण तो मंत्री हा गोंयचो एकच कॉन्स्टिट्युएन्सीचो तो हें न्ही मंत्री न्ही, सगळ्या कॉन्स्टिट्युएन्सीचो तो मंत्री म्हणून बाबा तेजे थंय कितें नाका जाल्यार गोंयान खंयच नाका हें म्हणपाक ताका रायट ना. ईडीएम म्हणटे आमकां गोंयान जाय. विनोद पालेकरालें कितें मत म्हाका कळना, मागीर तर पर्सनल मत की ईडीएम म्हणटे गोंयान जाय. पूण सनबर्न सुद्दां फाल्यां आमी दिल सुद्दां जाल्यार थंय ड्रग्स तसले आसल्यार आमी दिवचेच ना, आमी थंय स्ट्रीक आसतले. शिवोलचे ड्रग्स नितळ करात म्हूण पयलीं शिवोलेच्या WRD मिनिस्टरान पुलिसांक कामाक लायले. आतां टुरिझम खात्याक कामाक लावपाची तयारी केल्या. बीच बेल्टार टुरिझमाची लायन बदलता काय WRD मंत्र्याची लायन तें इयर एंडाकूच कळपाचें. Bureau report, Prudent. Sancoale हायवेचेर 2 मोटारी आनी एका मोटारसायकलीचो रातीं एक्सिडेंट जालो. एक्सिडेंटांत 6 जाणांक मार लागला. शिवप्पा बलवंत म्हणटा ताका बरोच मार लागला. तो कांदोळेचो, पिराय 65 वर्सां. सिरियस जाल्ल्यान ताका GMCंत घालो. Give एक ब्रेक.